विस्वास गो बायलां मोदें विस्वास आवय बापूय आपल्यागे भुरग्यां वयल्यान विस्वास फ्रेंड्सां मोदें विस्वास हो विस्वास आहा तो न्हू पयशे येयले म्हणटरी सगल्या वयलो वयता बायले घोवाचे विस्वास आसना घोवा बायलेचे विस्वास आसना आवय बापूयन भुरग्यांचे विस्वास आसना फ्रेंडांकू आनी कितें एक्सपेक्ट करपाचें पूण एक फ्रेंड एक तुगे बेस्ट फ्रेंड तुका एक पयशे दिता एक विस्वासान तुवें पयशे मागले म्हणून ते कडेन 2 म्हयन्यान परतून दिता रे आपूण 2 म्हयने जाले परतून दिना 3 म्हयने जाले परतून दिना 4थ्या म्हयन्या बाड्या तेका मागोवं पडटा कितें सांगो न्हू ते केसो गरज आहा म्हणून मागीर तो बाबडो आपले गेले पयशे मागपाक केसो एक बरें रिजन सोदून काडटा चिंतून फायनली तो मागो वयता तूं म्हणटा बाबा आज जायना रे आनी 3 म्हयन्यांनी दिता आनी 3 म्हयन्यांनी आनी एक रिजन सांगो वयता तो बाबडो बाबा आपल्या खरें गरज आहा दी रे तो बाबडो आनी एक 2 म्हयन्यांनी येता आनी एक रिजन घेवन ते पयशे मागपा ते गेले तरी तूं दिना आतां हिंग कितें जाता तेगेलो विस्वास काबार तुजे वयल काबार तो काबार आतां आनी एकलो कोण तिसरो मनीस जे मनशा होरें पयशांक गरज आसता आनी जो होरें 3 म्हयन्यांनी वो 2 म्हयन्यांनी जे सांगत ते एक उतरां जो मनीस आसता ते भाशेन मनशाक पयशांक गरज आसता न्ही त्या मनशा पासून पयशे मेळपा नाय कित्याक हे तुगे फ्रेंडांगे विस्वास काबार जालो सो तूं कितू जाणांगे लायफ पिड्यार कोत्ता एक विस्वासघात करप म्हणल्यार तें पोचना ते पयशे तूं आतां दितलो एकट्या म्हयन्या दितलो एकट्या वर्सा दितलो तूं ताकाच मेल म्हणटा मागीर कितें कोत्ता आं ते रिणकारी आसा तुगे फॅमिलीचे गळ्या दवरतले आनी तेंक बाबड्या जीव दिवपा वचो पडटलो तुका लागून एदेस कोण जालो जाय तुका थोडे करून दी न्हू परतून तुका जाता ते भाशेन दी नाजाल्यार आनी कोणाको पयशे घेवन तेका दी मागीर तेगे पयशे घेवन तेका दी एशको करूं मावशी विस्वास गो बायलां मोदें विस्वास आवय बापूय आपल्यागे भुरग्यां वयल्यान विस्वास फ्रेंड्सां मोदें विस्वास हो विस्वास आहा तो न्हू पयशे येयले म्हणटरी सगल्या वयलो वयता बायले घोवाचे विस्वास आसना घोवा बायलेचे विस्वास आसना आवय बापूयन भुरग्यांचे विस्वास आसना फ्रेंडांकू आनी कितें एक्सपेक्ट करपाचें पूण एक फ्रेंड एक तुगे बेस्ट फ्रेंड तुका एक पयशे दिता एक विस्वासान तुवें पयशे मागले म्हणून ते कडेन 2 म्हयन्यान परतून दिता रे आपूण 2 म्हयने जाले परतून दिना 3 म्हयने जाले परतून दिना 4थ्या म्हयन्या बाड्या तेका मागोवं पडटा कितें सांगो न्हू ते केसो गरज आहा म्हणून मागीर तो बाबडो आपले गेले पयशे मागपाक केसो एक बरें रिजन सोदून काडटा चिंतून फायनली तो मागो वयता तूं म्हणटा बाबा आज जायना रे आनी 3 म्हयन्यांनी दिता आनी 3 म्हयन्यांनी आनी एक रिजन सांगो वयता तो बाबडो बाबा आपल्या खरें गरज आहा दी रे तो बाबडो आनी एक 2 म्हयन्यांनी येता आनी एक रिजन घेवन ते पयशे मागपा ते गेले तरी तूं दिना आतां हिंग कितें जाता तेगेलो विस्वास काबार तुजे वयल काबार तो काबार आतां आनी एकलो कोण तिसरो मनीस जे मनशा होरें पयशांक गरज आसता आनी जो होरें 3 म्हयन्यांनी वो 2 म्हयन्यांनी जे सांगत ते एक उतरां जो मनीस आसता ते भाशेन मनशाक पयशांक गरज आसता न्ही त्या मनशा पासून पयशे मेळपा नाय कित्याक हे तुगे फ्रेंडांगे विस्वास काबार जालो सो तूं कितू जाणांगे लायफ पिड्यार कोत्ता एक विस्वासघात करप म्हणल्यार तें पोचना ते पयशे तूं आतां दितलो एकट्या म्हयन्या दितलो एकट्या वर्सा दितलो तूं ताकाच मेल म्हणटा मागीर कितें कोत्ता आं ते रिणकारी आसा तुगे फॅमिलीचे गळ्या दवरतले आनी तेंक बाबड्या जीव दिवपा वचो पडटलो तुका लागून एदेस कोण जालो जाय तुका थोडे करून दी न्हू परतून तुका जाता ते भाशेन दी नाजाल्यार आनी कोणाको पयशे घेवन तेका दी मागीर तेगे पयशे घेवन तेका दी एशको करूं मावशी